4 महिन्या पयलीं बानास्तरी मार्केटाचें उक्तावण जाल्लें. बाजारकारांक सुवात दिना म्हणून बोवाळ जाल्लो. मात आतां बाजारकार खोशी. पोन्ने मार्केट खंय पोर्चुगीज काळांतले. इतली सरकारां जाली मात कोणीच खंय लक्ष दिलो ना. आज प्रश्नांचो सुटावो जालो म्हणून बाजारकार सांगता. हें बरें गोंयान पयलींच्यान फेमस मार्केट आहे. बाणस्तारी बाजार म्हणटा तो मिरसांगां पुरुमेताच्या चवथीच्या एका तर सामको फेमस. चवथीचो बाजार म्हणटा तो बाणस्तारी पयलींच्यान. लोक सगळे हांगसरले कुळागरी सामान हांगसरल्यान घेवन वचून बाकीच्या मार्केटांनी विकता. पयलीं म्हणजे पोर्तुगीज टायमा वयले न्ही, खूब पोन्ने बारीक शेडी आशिल्ल्यो, बसपाची सुविधा सारकी नाशिल्ली. लोक जळामळा इल्ले इल्ले करून भरपूर वाडलेले आनी बसपाक तितले कंजस्टेड जाताले. पावसान म्हणजे जे शेडीन बसता पळय तांकां तितलो त्रास जायना, पण भायर जे शेडीन जवळ एक 20% बसताले आनी भायर 80% लोक बसताले. तांकां प्लॅस्टिकां बांदची पडटाली, सकयल उदक येतालें आनी रफ आशिल्ल्या कारणान ते मॅनेज जायना. माल भिजप, वाटेक लागप अशे खुबश्यो प्रॉब्लेम आशिल्ल्यो पयलीं. नव्या मार्केटाचो फायदो म्हणजे बसपाक बरें सारकें निवळ नीट बांदलां मार्केट. पयलीं पेक्षा जागो वाडला, पयलीं पेक्षा व्यापारीय वाडले आनी बसपाक सगळे टॉयलेटीच्यो हेज्यो तेज्यो सुविधा बऱ्यो जाल्या. तेन्ना खूब त्रास जातालो लोकांक. मेन म्हणजे पार्किंगेक त्रास जातालो. मागीर भितर येवपाक लोक वाजताले. पावस पडटालो आनी आमकां त्रास जाताले. उदक वतालें आनी आमकां धांपचें पडटालें आनी खराब जातालो माल. फायदो म्हणजे बरोसोच जाला आमकां. मेन म्हणजे आमचे टॉयलेट ते मेन लोकांक प्रॉब्लेम आसले आनी पावसा पासून आमचें संरक्षण जालें आनी आतां निवळ आसा बाजार. आतां एक फायदो कसलो जाला खऱ्या तें उलोवपाचें. कितें हें वयरून बांदलां ते पावसान अशें कापेती बी बांदून बसतालीं आमी, तें एक चुकलें आमकां. सरपंच म्हणटा मार्केटांतल्यान पंचायतीक खंय बरी आर्थीक येणावळ. की इतली गर्दी जाता आनी एक म्हाका एक मोठेपण दिसता की ह्या बाजाराचें अस्तित्व उरलें. इतले वर्साचो बाजार जो आसलो पयलींचो तो बाणस्तारीचो बाजार हो उरलो आनी एक हिस्ट्रीन आसा गोंयभर लोकांक फेमस आहा बाणस्तारी बाजार. आनी आतां योगायोगान असो एक आमचो मिनिस्टर गोविंद गावडे बाब येयलो. ते बरें सुसज्ज अशें एक मार्केट बांदलां, टॉयलेट फेसिलिटी सगळ्यांक. आनी आतां एक इतलो फूल फ्लॅज मार्केट. तो रेव्हेन्यूय जालो आमकां. ह्या मार्केटाचो आमकां अर्थ आनी स्वार्थ म्हणजे हे पारंपारीक मार्केटूय उरलें आनी आमकां येणावळूय जाली, आर्थीक मदत. आमची हॉलाचे पयशे, शॉपांचे वेंडर आमकां ते पयशे घेवन बाकीचो फूल विलेज आमकां डेव्हलपमेंट करपाक एक हेल्प जालो. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळकार.